जर्नलिस्ट असोसिएशन ऑफ गोय, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जर्नलिस्ट असोसिएशन, स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट असोसिएशन ऑफ गोवा आणि साऊथ गोवा जर्नलिस्ट असोसिएशन हांच्या संयुक्त विद्यमान गोंय सरकारचे माहिती आणि प्रसिद्धी खाते अंदूचो उत्सव हांगासर व्हडा दबाज्यान मनयतात। आयच्या दिसाच्यो सगळ्या पत्रकार भाव भयणांक शुभेच्छा, तशेंच दिवाळीची परब तेच्यो शुभेच्छा आयज गोवर्धन पूजा आणि भाऊबीज ताच्योय तुका सगळ्या मान्यवरांक खास खास शुभेच्छा। त्या सुवाळ्याक आमच्या मदीं आसा गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच गोंय सरकारच्या माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याचे सचिव श्री संजय कुमार IAS, गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्ट असोसिएशनचे अध्यक्ष श्री राजतिलक नायक आणि आमच्या खात्याचे संचालक भौमानाधिक श्री सुधीर केरकर सर, तशेंच सांगकार बशिल्ले लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड विनर, तशेंच ज्येष्ठ पत्रकार, सगळे सत्कारमूर्ती, सिनियर जर्नलिस्ट आणि सगळे मान्यवर जे सभा मंडपात आसा, तुमचे सगळ्यांचे मनाकाजासान हांव स्वागत करता। सुंदर सोबीत अशें व्यासपीठ आणि ह्या व्यासपीठाचेर आमचे सगळे मानेस्त विराजमान जाल्ले आसा, तांकां आमी फुलांनी येवकारुया। विनंती आसा सगळ्या मान्यवरांक आमी फुलांनी भेटत आसतना सुरवेक बाय पूजा हाका विनंती करता आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां फुलझाड दिवन तांचें स्वागत करचें। आमच्या मदीं आसा माहिती खात्याचे सचिव श्री संजय कुमार IAS, आर्लीन बाय आर्लिनाक विनंती करता की तांच्यांनी तांकां फुलां दिवन तांचोय भोवमान करचो। गुजचे अध्यक्ष श्री राजतिलक नायक हांकां फुलां भेटयता बाय अक्षता। आणि आमच्या खात्याचे संचालक श्री सुधीर केरकर सरांक फुलां भेटयता बाय दर्शना। सगळ्यांची फुलाझाड दिवन स्वागत जाल्लें आसा। शाब्दीक स्वागत करपा पासत हांव विनंती करता आमच्या खात्याचे संचालक श्री सुधीर केरकर सर। सर प्लीज सगळ्यांचे स्वागत करचें। चड वेळ घेना। गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। तुमच्या सगळ्यांचे हांव वेलकम करता। सोयपूर्ण गोंयचे शिल्पकार आणि निर्माते तसेच गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आयज आमच्या हांगा मदीं आसा प्रोग्रामाक वेळांतले वेळ काडून ते हांगा आयिल्ले आसा, तांचे हांव वेलकम करता। म्हाजे इमिजिएट सुपिरियर सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी संजय कुमार सर हे हांगा आयल्या, तांकांय हांव वेलकम करता। गुजचे अध्यक्ष फोटोग्राफर माझे मित्र राजतिलक हे डायसाचे प्रेसिडेंट आसा, तांचे वेलकम करता। मिडिया क्षेत्रातले पत्रकार भावा भयणांनो, तुमचे फॅमिली मेंबर्स आसा तांचे वेलकम करता। आणि 2 दीस म्हाजो स्टाफ जो वावुरता ह्यो कार्यक्रम सक्सेसफूल करपा खातीर तांचे वेलकम करता। खरें म्हणशीत जाल्यार जर्नलिझम हो असो विशय आसा त्या विशयाचेर उलोवपाक खूबसो टायम जाय पडटा। मिडिया जर्नलिझम हो एक अथांग समुद्रा सारको विशय, म्हाका उलोवपाची उमेद आशिल्ली, पण सुरवातीकूच हांव थोड्यो गोश्टी क्लियर करपाक सोदता की कोविडा खातीर जसो हो प्रोग्राम पयलीं जातालो तसो ह्या वर्सा आमी करूना। थोडेशे प्रोग्रामांसर आमी काटछाट केल्या आनी कमी प्रमाणांत केला। उपस्थिती वयल्यान तुमच्या लक्षांत येतलें की आमी व्हडलो ग्रँड प्रोग्राम करूंक पावले ना। पूण हांव म्हणपाक सोदतां की जर्नलिझम हो एक असो विशय आसा की पयलीं फक्त तातूंत प्रिंट मिडिया आशिल्ली, कालांतरान सोशल मिडिया आयली, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आयली आनी खुबशे यूट्यूब चॅनल म्हणा किंवा न्यूज पोर्टल म्हणा ते आयले। आनी हे सगळे जेन्ना एक कडेन येता तेन्ना तांच्या भितर एक कॉम्पिटिशन रेस म्हणा किंवा रँकींग मेळपा खातीर किंवा तांची TRP वाडपा खातीर एक तांची रेस चल्लेली आसता। आनी ह्या रेसीन कितें जाता की खरे जे प्युअर न्यूज आसता किंवा जे जुनियर न्यूज आसता, रियल न्यूज आसता, त्या प्लेसीसाचेर आमकां ब्रेकींग न्यूज पळोवपाक मेळटा। हातूंत कितें जाता की पयले फावट जेन्ना प्रिंट मिडिया आशिल्ली तेन्ना जो न्यूज आसता तो जर्नलिस्टा कडेन पावतालो, तो फिल्टर करतालो आनी खरी न्यूज लोकां मेरेन पावताली। आयज परिस्थिती उलट जाल्या। जे रॉ न्यूज आसता, अनफिल्टर्ड न्यूज आसता, ती डायरेक्ट लोकां मेरेन पावता आनी ताका लागून केन्ना केन्ना गफलत निर्माण जाता। हो तसो विशय व्हडलो, पूण हांव चड वेळ घेना। पूण सराक हांव सांगपाक सोदतां
सर आमी एक्चुअली ह्या प्रोग्रामाक लंचूय दवरताले पण ह्या वर्सा आमकां दवरपाक मेळ्ळो ना. तसोच जर्नलिजमाचेर एक कोण तरी व्याख्यातो येतालो भायलो आनी तोय आपले विचार मांडटालो, ते आमकां ह्या फावटी करपाक मेळना. पूण हांव डायरेक्टर आनी इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटी चार्ज घेतल्या उपरांत म्हाका अशें दिसून आयलें की इवन आमी जी कॉम्पिटिशनां ऑर्गनायज करता, फोटोग्राफी म्हणा किंवा आनी वेगळ्या क्षेत्रांत म्हणा, सोशियल फिल्डान म्हणा, कल्चरल फिल्डान म्हणा, इकॉनॉमीक फिल्डान म्हणा, तातूंत थोडीशी ट्रान्सपरन्सी आसपाची गरज आसा. सो फुडल्या वर्साचो तुमकां हातूंत एक वेगळो चेंजीस दिसतलो. आनी हांव तुमकां एक मागणी करपाक सोदता टास्का वयली की ह्या वर्सा आमी प्रोग्राम जरी छोटो केलो, धाकटो केलो, तरी सर तुमी म्हाका एक परमिशन दिवपाची. इन प्रिंसिपल यू कॅन एग्री टू दीस प्रपोजल सर, की वर्साच्या वर्सा आमच्या मिनेजीस ब्रिगांजांत हो प्रोग्राम जाता. म्हाका अशें दिसता की आमकां आयज गोंयाक एक बरे मुख्यमंत्री मेळ्ळे, एक ब्रॉड विजन घेवन गोंयाक फुडें व्हरपी मुख्यमंत्री मेळ्ळ्यात, सबंद गोंयच्या लोकां खातीर दिसा वावुरपी मुख्यमंत्री मेळ्ळ्यात, समाजाच्या प्रत्येक घटका खातीर कितें तरी करपाची उमेद बाळगून आमकां आयज मुख्यमंत्री फुडें आमचो सरलेलो आसा. त्याच धर्तीचेर हांव तुमकां एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता की हे मिडिया लोक, हे पत्रकार भाव भयणां, हे सुद्दां एक समाजाचो घटक आसा. आनी आमी पळयता की हो स्टँडर्ड आमचो प्रोग्राम करपाचो हांगा मिनेजीस हॉलांत जाता. म्हाका ताका खंय तरी एक लिफ्ट करपाक जाय. म्हणून म्हाजे एक विचार आसा, म्हाजी एक स्वप्न आसा की फुडल्या वर्सा हो कार्यक्रम आमी एक खंयच्या तरी 3 स्टार हॉटेलांत करपाचो. आनी जे अवॉर्ड विनींग जे लोक आसता, पत्रकार आसता, तेंच्या फॅमिली, मिडियाच्या क्षेत्रांतले जे कार्य करतात त्यांच्या फॅमिलीक घेवन एक प्रोग्राम आमी एक बऱ्या तरेन करया. म्हणजे की ह्या वर्साचो आमी कॉम्पेन्सेट फुडल्या वर्सा केल्ल्या भशेन जातलें. आनी एक भरीव कार्यक्रम करपाचो, एक वेगळ्या दर्जाचो कार्यक्रम करपाचो अशें म्हजें एक स्वप्न आसा. म्हाका खात्री आसा तुमी म्हाका सपोर्ट करतले म्हज्या आयडिये खातीर. एंड आय ऑल्सो रिक्वेस्ट माय सेक्रेटरी टू हेल्प मी इन ऑर्गनायझिंग ऑर होस्टिंग दीस प्रोग्राम नेक्स्ट इयर इन अ व्हेरी ग्रँड मॅनर, इन अ व्हेरी बीग मॅनर. चड वेळ घेना, तुमी सगळे हांगा आयल्या म्हणटकीर तुमचे धन्यवाद. बरें, धन्यवाद सर तुमच्या सुंदर उबेवरीत अशा स्वागत शब्दा खातीर. सामकार आशिल्ली दिवली एकात्मतेचे ते प्रतीक आनी तातूंतले वाती प्रज्वलना खातीर तयार आसात. हय, अग्नीचे ते एक मोवाळ आनी सुबक अशें रूप. त्या अग्नीचे मनीस जातीचेर अनंत अशे उपकार आसात जे आमी आमच्या भारतीय संस्कृतीन पळयल्यात, अणभवल्यात. मनशान आपूण आनंदी आसा, समाधानी आसा, क्षेम कुशल आसा आनी मनशाची भरभराट सुरू आसा हे व्यक्त करपाक जेन्ना जेन्ना हे प्रसंग मनशाचे जिणेन आयिल्ले आसा तेंच्यांनी तेन्ना समयी प्रज्वलीत केल्ली आसा. आनी आमी हो समयी प्रज्वलीत करून ह्या कार्यक्रमाची सुरवात करूंक सोदता. विनंती आसा वेदी वयल्या मानेस्तांक तांच्यांनी समयी प्रज्वलीत करचें. सगळ्यांक मनाकारासावन आभार. तुमकां खबर आसा राष्ट्रीय पत्रकार दिसा गोंय सरकार जायत्या लोकांचो भोवमान करता आनी अंदूय हो कार्यक्रम हांगासर जावचेलो आसा. ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ पत्रकाराचो भोवमान तशेंच लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड दिवन आमी सीताराम टेक्सी सरांचो हांगासर भोवमान करचेले आसात. तशेंच अंदू ह्या भोवमाना खातीर एकूण 5 ज्येष्ठ पत्रकारांची निवड जाल्ली आसा. विल्फ्रेड परेरा, सुरेश नायक, अनंत सालकर, सुरेश वडावडेकर आनी सोयरू कोमलपंत. विनंती आसा राजतिलक नायक हांच्यांनी तांची थोडक्यात वळख आनी मुखावेली सुत्रां सांबाळची. राजतिलक नायक आनी उपरांत एक ग्रूप फोटो जातलो सगळ्यांचो. धन्यवाद श्याम. तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत करता. आयच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे गोंयचे मानाधीक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत,
तसेच इन्फॉर्मेशन डायरेक्टर सेक्रेटरी श्री संजय कुमार, तसेच आमचे इन्फॉर्मेशन डायरेक्टर श्री सुधीर केरकर सर आणि माझे सगळे पत्रकार मित्र. ओळख करच्या पयलीं एक्चुअली म्हाका तशें भाशण बिशण काय ना प्रोटोकॉलान, पण तरी म्हाका एक 2 विशय हांगा मांडपाचे आसा. CM तुमकां खबर आसतली की आमी जे परिस्थितींतल्यान सद्या वयता, जी कोविड-19 पॅन्डेमीक आसा, सिन्स जो 22 मार्चाक जो दीस जालो जनता कर्फ्यू टील डेट, म्हाका दिसता जे परिस्थितींतल्यान पत्रकार गेल्या अशे घासून गेल्या, जातूंतल्यान थोड्यांच्यो नोकऱ्यो गेल्या, थोड्यांच्यो सॅलरी कट जाल्या आनी खूब परिस्थिती वायट परिस्थितींतल्यान ते गेल्ले आसा. जर आमी दुसरे स्टेटींक पळयत जाल्यार पत्रकारांक दे हॅव कन्सिडर्ड जर्नलिस्ट एज कोविड वॉरियर्स because we are always on the front line. And we have been repeatedly requesting the Chief Minister and we had a lot of meetings. CM खबर आसतली, CM आमकां खूब हेल्प केलो. वेगवेगळे म्हणजे जेंचे नोकऱ्यो गेल्यो तांकां बसून वेगळे तरेन कशें हेल्प करपाचें. वी आर रियली थँकफूल टू CM बिकॉज ताणें आमकां एक वेगळी आयडिया दिली की जस्ट टेम्पररी तांकां बेनिफीट दिवच्या परस वाय नॉट गिव देम परमनंट सोल्युशन. आनी ते धर्तरेचेर ताणीच तांच्याच आयडियेंतल्यान ताणें आमकां एक रिहॅबिलिटेशन प्लॅन सांगलो आनी थ्रू चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना एक्टान ऑलरेडी अप्लाय करून तेजे ऑलमोस्ट सँक्शन सुद्दां जाल्लें आसा. आय थिंक दीस इज अ बीग अचिवमेंट. थँक्यू व्हेरी मच CM. पूण ते धर्तरेचेर CM जशे दुसरे स्टेटीन जर्नलिस्टांक कोविड वॉरियर्स म्हणून डिक्लेअर केले आनी तांकां अलॉंग विथ मेडिकल स्टाफ, बाकीचे जे फ्रंटलायन वॉरियर्स आसा, जे म्युनिसिपल वर्कर्स म्हणून पुलीस म्हणा, तशेंच जर्नलिस्टांचे थंय इन्शुरन्स केल्ले आसा. आमी अशें म्हणिना वी डोंट टू वी व्हेरी वेल नो द फायनान्शियल स्टेटस ऑफ आवर स्टेट आनी आमकां स्टेटीचेर आनीक फायनान्शियल बर्डन घालपाचें ना. सो हांव एक सिंपल एक सोल्युशन दिता. मे बी CM कॅन कन्सिडर दॅट इन्स्टेड ऑफ गोईंग फॉर इन्शुरिंग ऑल द जर्नलिस्ट, हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता CMाक, जर अशें जावचें ना म्हणटा हांव, पूण जर कदाचित जालें, जर कोणाची एक डेथ जाली जर्नलिस्टाची, तर ताका एक 1 टायम कोविड बेनिफीट म्हणून एक डेथ बेनिफीट दिवचें ताका. वी आर नॉट डिमांडिंग 50 lakhs, 40 lakhs, 30 lakhs, पूण कितें तरी तुमी हेजेर एक विचार करून यू कॅन, आय थिंक इट इज पॉसिबल. आमचे जर्नलिस्ट अशे खूब घट आसा, म्हाका दिसना दे वील सकम टू दीस व्हायरस, बट कांय सांगू शकना न्हू, एनीथींग कॅन हॅपन. आनी आमचे जर्नलिस्ट अशे आसा की दे आर द ओनली सोर्स ऑफ इनकम इन देयर फॅमिली. आनी परिस्थिती अशी आहा की तेन्ना सॅलरीज कट जाल्या, नोकऱ्योच गेल्या आनी तितून तेजी डेथ जाता जाल्यार परिस्थिती इतली हेज्या आनी वायट जावंक शकना. सो हांव CMाक एक हंबल रिक्वेस्ट आमची ऑन बिहाफ ऑल द जर्नलिस्ट की तांच्यांनी आमचे रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करचें. आनी तशेंच ज्यांच्यो नोकऱ्यो गेल्या आनी हू हॅव जस्ट क्रॉस 50 years तांकां आमचे जी पेन्शन स्कीम आसा थ्रू इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट ती मातशी रिलॅक्स करून खंय तरी, कित्याक तांकां परत जर्नलिजमान येवपाची आनी संदी म्हाका दिसता परत मेळटली म्हणून. जर तांकां ते रिलॅक्स करून जर तांकां दे कॅन इमिजिएटली स्टार्ट द पेन्शन, तर ते एक इट वील बी एन एडेड एडवांटेज आनी तांकां खूब हेल्प जातलो. सो इतलेच 2च विशय, बाकीचे विशयाक लागून हांव CMाक त्रास दीत आसता, सो ते आनी हांव परत रिपीट करना. सो हेच आमचे 2 मुख्य इश्यू CMान कन्सिडर करचे, इतलेंच. थँक्यू व्हेरी मच श्याम. आतां आमी आमच्या विशया कडेन या. एवरी इयर आमी सिनियर जर्नलिस्टांचो आमी सत्कार करता हांगा. ह्या वर्सा आमी सत्कार करता आनी ह्या वर्सा आमी 5 जर्नलिस्टांचो हांगा सिलेक्शन केल्लें आसा. सो पयलो सत्कार मूर्ती आमचो मानादीक विल्फ्रेड परेरा सर. Wilfred Pereira, fondly known as Willie in the journalist circle and among his friends, started as an official correspondent with the Navin Times way back in 1982 under Bikram Bora and M.M. Mudliadar as assistant editor. He later joined Herald as Margao correspondent in 1983. A year later, he was promoted to the post of chief sub-editor after being asked by the then Herald editor Rajan Narayan to join the desk team. In 1990, Pereira left Herald and joined the Gomantak Times as their sports editor under Ashwin Tombert. Under the leadership and guidance of Tombert, Pereira went on to produce the first of its kind
black and white supplement of the US World Cup, which was sold out by 11 a.m. the very next morning. Pereira was also responsible for bringing out the first city edition for the late night matches. Pereira was later promoted as the news editor in 1996. Pereira has tested his journalism skills not only in Goa but beyond the Arabian Sea. He has worked for the Gulf Today, English Daily, as sports editor in the UAE till 2014. He has also worked as a freelance journalist in Erbil, Kurdistan, Iraq, but had to return to Goa after the invasion of Mosul Dam by ISIS. Pereira rejoined Herald in January 2016. Pereira is one of the founder members of the Sports Journalists Association of Goa. They started the association with late Vijay Gar, Jovita Lopez, former sports editor of Navin Time, Sharad Naik, and others. Wilfred Pereira presently shoulders the responsibility of Deputy News Editor at Herald. Presenting before you, Wilfred Pereira, sir. आमचे फुडले सत्कार मूर्ती सुरेश अनंत वडावडेकर. Suresh Vadavadekar joined Gomantak Times in 1988 as a trainee proofreader. Having successfully completed training, Vadavadekar was placed on probation and within 6 months attained confirmation in 1989. While working as a proofreader, Suresh completed his graduation in BCom in 1991. Suresh's hard work and talent got him promoted to the prestigious post of sub-editor cum reporter way back in 1997. After working as a reporter for a year, Suresh was assigned a desk responsibility where he was responsible for copy selection, editing, headings to news items, captioning of photographs, in addition to planning layout and page making. Suresh has been a serious sportsman. He has represented the Goa Kabaddi team at nationals held at Bid, Maharashtra in the year 1988. As a General Secretary of Bartlam Sports and Cultural Club, Panaji, Suresh conducted various sports and cultural activities. Suresh has been elected as an executive committee member of the Goa Union of Journalists for 2 terms. Suresh represented the Guj cricket team that played against Hyderabad journalists team in Hyderabad. After working for more than 32 years, Suresh had to take voluntary retirement along with several other senior staffers after the management Sakal Group decided to shut the Gomantak Times in June 2020, citing revenue losses owing to the COVID-19 pandemic. Presenting before you, Suresh Vadavadekar. आमचे फुडले सत्कार मूर्ती आसा श्री अनंत साळकर. आम्ही जेन्ना बायोडेटा मागलो सगळ्या सत्कार मूर्तींकडे तेन्ना जेन्ना अनंत साळकर मातशें फाटीं फुडें जावपाक आपलो नाका सत्कार आनी कितें अशें ओके कोण सिनियर आसा ताजो करचो. सो जेन्ना म्हाका ताणें आपलो बायोडेटा धाडलो तेन्ना ताणें पयली एक 2 वळी बरयल्ल्यो त्यो हांव वाचून दाखयता. द लेसस सेड अबाउट मी वूड साउंड बेटर. I think these are the words which describes the personality of Anand Sarkar. He is like a silent warrior, always likes to work behind the camera, behind the curtain. After graduating in economics from the Goa University, Sarkar joined Tarun Bharat in 1994 as a sub-editor. Sarkar, along with Athal Da Costa, was responsible for bringing out Tarun Bharat's innovative English supplement Groove. While serving as the bureau chief, Sarkar left the organization for better prospects and joined Go Publication
as the assistant editor of Sunapran, the only Konkani daily, then in 2005. Sarkar was later appointed as the editor of Sunapran. Following the closure of Sunapran, Sarkar joined Lokmat Media as the assistant editor news in 2010. Sarkar continued to work for the organization till September 2020. He currently works for Lokmat Media as a contributor. A bookaholic by nature, Sarkar is a serious writer, a poet and a translator. Sarkar's poetries and Manik plays have won several state-level awards. He is known for translating English poetry in Marathi. Sarkar belongs to the rare breed of journalists who enjoys command over Konkani, Marathi and English. Presenting before you, Shri Anand Sarkar. आमच्या फुडल्या सत्कार मूर्ती आसा सोयरू कोमरपंत. Soiru Madhukar Komarpan has been working as a staff photojournalist for Daily Gomantak since the past 30 years. Komarpan has shouldered responsibilities of various journalist groups and associations in various capacities. Besides being the president of South Goa Journalist Association, Komarpan has also been the president of the Photojournalist Association (PGAG) and the vice president of the Goa Union of Journalists. Komarpan was elected as the executive committee member of the Goa Union of Journalists for 3 terms. Komarpan is working with various social organizations for the betterment of Goa and environmental issues. A philanthropist at heart, Komarpan, along with Gomantak publication, generated funds for the family of the departed freedom fighter Alfred Afonso and ensured a job for the king. He was responsible in organizing Yuva Sandesh Yatra for awareness against drug and national integrity from Palem to Patradevi in association with Bharatiya Yuva Manch, Patle Panaji. Komarpan is the founder president of the Akil Goa Bhumipitra Komarpat Samaj. Komarpan has been a member of the Goa State OBC Commission, the State Transport Authority, and the South Goa Hospital Visiting Committee. An avid nature lover, Komarpan has been participating in the Leh Ladakh Siachen Himalayan trekking expeditions and has clicked several nature photographs from Leh to Kanyakumari. Komarpan has participated in several successful agitations. During the Hindu-Muslim riots in 2006, the judicial inquiry directed that the state apologize to Komarpan. Komarpan has bagged several awards, which includes the Goa State आमचे फुडले सत्कार मूर्ती Suresh Sakaram Naik. Suresh Naik is a journalist of less words. Naik started his career in journalism way back in 1987 and has worked in different capacities in the newsroom over the years. In a career spanning over 33 years, Naik has served as a sub-editor and chief sub-editor in Gomantak, Sakar for their Goa, Belgaum and Kolhapur editions. For the last 16 years, Naik has successfully shouldered the responsibility as the editor of Gomantak and Pudari. Naik was elected as the president of Goa Gomantak Sahitya Sevak Mandal and has served the Mandal for more than 10 years. Naik has also been a member of and vice president of the prestigious Akhil Bharatiya Marathi Sahitya Mahamandal. Naik has worked on several government committees, which includes
Goa Kala Academic Council, an executive committee member of the Institute Mrs. Prakansa. Naik was also elected as an executive committee member of the Goa Annual Journalist. Naik has penned 5 books in Marathi, including a published one. Presenting before you, Shri Suresh Sakaram Naik. थँक्यू राजतिलक नाईक. राजतिलक नाईक हांच्यानी सगळ्या सत्कार मूर्तींचो परिचय करून दिल्लो. मंडपात आशिल्ले सगळ्यांक याद करून दिता आयज ताचो बर्थडे. सो सगळ्यांच्या वतीन हांव ताका हॅपी बर्थडे म्हणटा. उदंड आयुश्य आनी आयुर आरोग्य लागचें. जे सगळे सत्कार मूर्ती आसता 5 जाणां तेजे कृपया व्यासपीठाचेर येवचो. एक ग्रुप फोटो जावं दी प्लीज. राज बुके सकल घेता बुके फुडल्यान घे सकल घे राज कैलास बुके सकल Sir, mask. Sir, please, mask. Yeah, okay. Thank you very much. And on behalf of all 5 felicitating, I request Sri Wilfred Pereira to kindly express his gratitude. Please, sir. On behalf of all 5 felicitating. I'm very poor at addressing this crowd because I'm not a politician. When I asked Raj Tilak to give me 5 minutes, he said no, you have only 2 minutes. I'm very soft-spoken, but I hope those behind can listen to me or understand what I talk. I will avoid all the protocol of, wishing, I just call doctor. We are already late, so I won't take most of your time. But I've asked Shyam to stop me when my 2 minutes get over. Shyam has been kind enough, or rather Raj Tilak has been kind enough to explain to you all who I am. Most of these youngsters, or we call them millennials, might not know me. When we were in the association, we used to always say, we hardly get time from a chief minister or information minister because they hardly give us time. So what we used to do, we used to organize functions, and if we had to tell something to them, we would express them in the public functions so that we would put pressure on the chief minister or the ministers who were concerned. So I think now, even for this function, they have not forgotten our hidden agenda and already put pressure on our chief guest, Dr. Sawant. So I will, in fact, I had written down a small some points, but I had written them only in a small thing like this, so that I would be, when Shyam told me that I had only 2 minutes, Shyam, remind me, 2 minutes.
So I said I will put it in a small thing so that people would understand that I am not going to make a long speech. So, Doctor, I'm not going to put more pressure on you because they are still following their principle, because he hardly has time now, because I was once told that he spends 16 hours a day working. So out of the 24 hours, you all can imagine how many hours he takes rest. So no more pressure. I had many instances to share, but some again I'm reminding. Yes, sir. Okay, when my 2 minutes are over. Whatever has happened, I wanted to tell you my past experiences because I had many. But I can just tell you my few experiences which happened in the last 15 minutes as we were waiting for our Honorable Chief Minister. When Raj Tilak called me that we are sending your name for registration, I said, please avoid it. I think for the last 10 times I attempted requesting Raj Tilak to avoid my name, but I didn't succeed. He said, no, we have to tell people what you have done. I said, see, people have forgotten, I said. And after hearing the Sudh Konkani, I feel a little ashamed to speak in English. But I feel ashamed because I heard such a beautiful Sudh Konkani. But I feel ashamed that I cannot speak in Konkani. But everybody, Sham, including starting with Sham and Rajtil, they have spoken so well in Konkani, I feel ashamed. Second thing, I feel ashamed because I am the only person who is wearing suit. Then I met Sham a few days back. I told him, Sham, I'm kitchen espajare. Suit garniyo mana. CM. So when I came, I brought my. And before that, I just want to interrupt for one thing. I was speaking to Sham on this Raj Tilak, but I didn't know who Raj Tilak was. Don't be surprised. Then I told my colleague, Yatin, I'm going to go and meet first him, because he'll be knowing me. And he'll be asking me, calling my name, come, Birimun. I said, sorry. I said I might ignore him because I will not know, but he may feel offended. I said the first thing we'll do is, Master Veginia, I think Raj Tilak Mutataka. Now I will avoid him and he will get insulted. I'm happy to see some of my old colleagues here, and now few millennials. Sandesh is there. I have written many incidents. But I'll tell you only what happened within last 15 minutes. So my colleague Yatin told me, last night when he communicated, it was past 1, I think. So I'm there to so when Yatin told me, I said, I'm happy then. And I was talking, then he was looking towards the entrance. Sham, I'm reminding you 2 minutes, please. Open Marcus at Marcus. Marcus at the I will speak to him. And then we came up. When I came up, I saw people, and I was noticing if anybody was wearing suit. And then, Dr. Yugna, he has got some function. Maybe you understand. But people will ask you, are you chief guest? So I'm feeling out of place because I'm wearing a suit.
Anyway, I will remove it as soon as the function is over. Doctor, excuse me, because you might feel afraid because I'm wearing a suit and you are not. Obviously, you must have asked, who is this man who is sitting with a suit? And I'm sitting with a shirt here in the dais. So please excuse me, doctor. And thank you, all my colleagues who have known me and who are here. I'm grateful to them because if I have gotten lifetime award, I don't know what is lifetime award because this lifetime award, I don't know what it is because this is the first time I'm getting a lifetime award. I've got a lot of awards in the past. I worked in the UAE, just one instance I will tell you, not because I want to boast, but because I want to tell you how proud we are as Goans. In the UAE, they have like National Olympic Committee. There is also a UAE National Olympic Committee. I was selected by the UAE National Olympic Committee to cover the Asian Busan Games in those who are in sports will know, 2002. It was in Busan, South Korea. So I was selected. Something I will water. Anyway, because not because it is warm. Doctor, nothing behind you. सांगते आले चाम सूट घालून गरम जाता मरे आता सूट घालून येतले लोक so I'm feeling bad because anyway, doctor, I will not take more time, but I want to thank all of you. And doctor, don't take too much of pressure because this is a bad habit of us journalists. No, when we get a chance, तका दिली जाएंगे. तो आमचे काय आहे कोण काय? This is the time we will make them listen to our grievances. That was on my list, one of my list. But I will not take the list. Anyway, thank you so much. And Sham has forgotten and has allowed me to speak more than 2 minutes. I'm grateful to Sham. And thank you so much. थँक यू व्हेरी मच सर. तुमकां थापोवपाची म्हाका शक्यताच नासली कित्याक तर ऑडियन्साचो जो तुमकां रिस्पॉन्स मेळटालो म्हाकाय भिरांत दिसताली की 2 मिनटां जाली म्हणून सांगपाक. सो एनिवे थँक यू व्हेरी मच. आनी आतां गोंय राज्यस्तरीय पत्रकारिता पुरस्कार जैतिवंतांचो भोवमान करचेलो. विनंती आसा आमचे मुख्यमंत्री तांच्यांनी भोवमान करचो. सुरवेक श्री परेश प्रभू, एडिटर ऑफ नवप्रभा, तांच्यांनी गांधीजी समजून घेवया या विशयावेलो त्यांचो अग्रलेख या पुरस्कारा खातीर सिलेक्ट जाल्लो आसा. तांकां रोख 10,000 रुपया आणि प्रमाणपत्र असे ह्या पुरस्काराचे स्वरूप आसा. गांधीजी समजून घेवया नवप्रभाचे संपादक सन्माननीय श्री परेश प्रभू. दुसरे सुवातेर महेश गावकर, तरुण भारत, काबाड कष्टाचा पैसा झाला खोटा. त्यांचो लेख न्यूज आर्टिकल काबाड कष्टाचा पैसा झाला खोटा. ग्रामीण पत्रकारितेत ताका हो पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. रोख 10,000 प्रमाणपत्र आणि तसलीक अशे ह्या सर्तीचे स्वरूप आसा. आशिल्ले महेश गावकर, दैनिक तरुण भारतचे पत्रकार. ताच्या उपरांत प्रसाद शेठ काणकोणकार, गोवन वार्ताचे पत्रकार. तांचो जन औषधी केंद्राबाबत गोमंतकीय अनभिज्ञ ह्या न्यूज आर्टिकलाक हो पुरस्कार फावो जाता. रिपोर्टिंग इन पब्लिक हेल्थ अँड हायजीन त्या कॅटेगरीत जन औषधी केंद्राबाबत गोमंतकीय अनभिज्ञ ह्या तांच्या न्यूज आर्टिकला खातीर श्री प्रसाद शेठ काणकोणकर हांकां हो पुरस्कार फावो जाता. मुखार श्री सिद्धार्थ कांबळे, परतून गोवन वार्ताचे पत्रकार. सबग्न मुलासाठी डॉक्टर आई बनली विद्यार्थिनी ह्या लेखा खातीर तांकां पुरस्कार फावो जाता. रिपोर्टिंग विथ स्पेशल रेफरन्स टू विमन अँड चिल्ड्रन इन सोशल इश्यू. सबग्न मुलासाठी डॉक्टर आई बनली विद्यार्थिनी हातांचो लेख आशिल्लो. ताच्या उपरांत मार्कुस मॉर्गिल हांकां हो पुरस्कार फावो जाता स्पोर्ट्स रिपोर्टिंगा खातीर. तांचो डम इन GFA कोडा ह्या तांच्या
मार्कूस बाबाचो हो पुरस्कार फावो जाता तांकां. ताच्या उपरांत विनंती आसा गणेश शेटकर हांकां. तांच्यांनी रिपोर्टिंग ऑन आर्ट अँड कल्चर शिरोलीतील शिगमोत्सव एकात्मतेचे प्रतीक ह्या त्यांच्या न्यूज आर्टिकलाक हो पुरस्कार फावो जाता. दैनिक लोकमतचे छायाचित्रकार श्री गणेश शेटकर शिरोलीतील शिगमोत्सव एकात्मतेचे प्रतीक ह्या त्यांच्या लेखाक. तशेंच व्यासपीठार आशिल्ले श्री राजतिलक नायक हांकां फोटो जर्नलिझम बेस्ट फोटोग्राफ ऑफ द इयर हाच्या खातीर फायटिंग द एलिमेंट्स हाच्या खातीर फावो जाता. टायम्स ऑफ इंडियाचे पत्रकार. ह्या सर्ती खातीर परीक्षण केल्ले संदेश प्रभुदेसाय, विली गोयश आणि जयंत संभाजी. ताच्या उपरांत छायाचित्र भायर जे फोटे प्रसिद्ध केल्ले आसा, लायिल्ले आसा, प्रदर्शन मांडिल्लें आसा, ते 2 कॅटेगरीनी त्यो सर्ती जाल्ल्यो आनी तातूंतल्या जैतवंताक आतां आमी बक्षिसां दिता. पयली कॅटेगरी आशिल्ली पर्यावरणा खातीर पर्यावरणाचें संवर्धन हो विशय आशिल्लो आनी हातूंतूय पयलें इनाम फावो जाता श्री राजतिलक नायक 20,000 रोख अशें हा पुरस्काराचें स्वरूप आसा. रोख 20,000 आनी प्रमाणपत्र श्री राजतिलक नायक. ही पुरस्कार प्राप्त जे सगळे स्पर्धक आसा तांकां जी फुलां आमी भेटयतात ती खास संजय स्कुलाच्या भुरग्यांनी तयार केली आसा. तांचे खातीर एकदां जोरदार ताळयो. संजय स्कूल. दुसरे प्रायज जाता नारायण बिसुर्लेकर. नारायण बिसुर्लेकर हाका 16,000 रोख प्रमाणपत्र आणि तिसरे सुवातेर मयूर नायक. मयूर नायक रोख 12,000 अशा पयले कॅटेगरींतले मयूर नायक 12,000 रोख आणि प्रमाणपत्र. तशेंच 5 उत्तेजनार्थ बक्षिसां आसात. पयले सुवातेर शुभम नेवगी रोख 2,000. शुभम नेवगी. शुभम नेवगी. ताच्या उपरांत अरुणाभ भट्टाचार्जी हांणी मातसो तयार रावचो. अरुणाभ भट्टाचार्जी. शुभम नेवगी. अर्णब भट्टाचार्जी. सेकंड कॉन्सोलेशन. थर्ड शैलेंद्र नायक. शैलेंद्र नायक. चौथे सुवातेर सपनेश तवडकर. सपनेश तवडकर. आणि 5वे उत्तेजनार्थ प्राप्त झाले आसा गणेश शेटकर. दुसरी कॅटेगरी आशिल्ली कोविड-19चेर मात करपा खातीर पायाभूत आणि तत्सम सुविधा. कोविडचेर मात करपा खातीर पायाभूत आणि तत्सम सुविधा हातूंत पयले बक्षीस परत फावो जाता. पुरस्कार फावो जाता राजतिलक नायक रोख 20,000 रुपया आणि प्रमाणपत्र. सेकंड उपेंद्र नायक रोख 16,000 आणि प्रमाणपत्र. तिसरे अमेय नायक. तिसरे अमेय नायक रोख 12,000 रुपया. हातून 3 कॉन्सोलेशन उत्तेजनार्थ बक्षिसां फावो जाता. पयले सुवातेर गणेश शेटकर रोख 2,000. ताच्या उपरांत नारायण बिसुर्लेकर आणि तयार रावचो नारायण बिसुर्लेकर आणि अर्णब भट्टाचार्जी. राज्यस्तरीय पुरस्कार प्राप्त सगळे जैतिवंत तसेच छायाचित्र स्पर्धेत जे जैतिवंत झाले असतात त्यांचे सगळ्यांचे गोंय सरकारच्या वतीन खासा अभिनंदन. आणि आता ज्या खिणाची आम्ही सगळेजण साक्षीदार जातात तो हो खीण लाईफ टाइम अचिव्हमेंट अवॉर्ड. हे आता भेटयले वतले आमचे नामनेचे पत्रकार जांच्यांनी कितलीशीच वर्सां पत्रकारितेन मोलाचे अशें योगदान केल्लें आसा. त्यांच्या वडाचे सावले खाला जायते पत्रकार घडत आसा आणि तांचे कार्य आसा ते खूप उजो आसा. विनंती आसा
राजतिलक नायक तांच्यांनी मुखावेली सुत्रां सांबाळची. हो पुरस्कार फावो जाता श्री सीताराम टेंगसे सरांक. राजतिलक. Thank you, Shyam. Today, actually, we are indeed feeling privileged because we are honoring one of the finest journalists Goa has seen over the years, none other than Sri Sitaram Tengse sir. Department of Information and Publicity, Government of Goa, presents Lifetime Achievement Award to Sri Sitaram Lakshmikant Tengse for his immense contribution in the field of journalism for the year 2020. I will now read out the scroll of honor. The government and the people of Goa take great pride in conferring the Lifetime Achievement Award in journalism for the year 2020 on Sri Sitaram Lakshmikant Tengse. The octogenarian, who now in the 85th year of his life, is one of the finest journalists that Goa has seen. He has also distinguished himself in various fields, particularly in social, cultural, and education. Born on 22nd June 1936, Sri Tengse graduated from the Parshuram Bhau College in Pune and chose to opt for teaching profession. He joined as a teacher at Sri Nirakar Education Society, Mashe Kankhana. He also taught at Damodar High School and Adarsha High School in Margao. In 1965, he gave up teaching and picked up the pen, working as a journalist in Delhi Gomantapani. He never looked back and continued wielding his pen since then. In 1971, he joined Daily Rashtramat as a sub-editor and subsequently held the post of news editor, later deputy news editor, and finally editor. Sri Tengse was best known for his hard-hitting editorials for 1.5 decades, without a break. I think that is a record. He wrote powerful editorials for the newspaper that made its readers sit up and take notice. No journalist in Goa has written as many editorials as Sri Tengse. Sri Tengse has carved a niche for himself as one of the well-known journalists in Goa. He is recipient of many awards. Sri Tengse was awarded the prestigious inaugural Tilak Puraskar for Excellence in Journalism by the Government of Goa. He also won the Lakshmidas Borkar Memorial Journalism Award. Even today, long after he has retired, he still has fire in his belly, and he continues to write columns on social and political issues for the Marathi newspaper Lokmat. Though he transitioned from being a teacher to a journalist, Sri Tengse never faltered from his commitment to education. He is the manager of the school committee of the Samaj Seva Sangh Mahila and Nutal English High School in Margao. He has also been involved in a number of social institutions since last several years. Being an office bearer of the Samaj Seva Sangh, the Gomanta Vidya Niketan, and the Marathi Vignan Parishad, he firmly believes that the future of this state is in the hands of its youth. And in this ongoing era of knowledge, nothing is more important than their education. Sri Tengse is deeply sensitive to the economic, social, climatic, spiritual needs of the state and its people, particularly of those who are most disadvantaged. The welfare and progress of traditionally underprivileged communities has always been very close to his heart. All his life, Sri Tengse has worked selflessly, without anticipating anything in return. By conferring on him the prestigious Lifetime Achievement Award in Journalism for the year 2020, the Department of Information and Publicity, as well as the government and people of Goa, express their deepest reverence, gratitude, and respect for his lifelong contribution to the state. He will always hold a special place in our hearts. Date, November 16, 2020, place, Panaji.
धन्यवाद दोतोर, खूप खूप देव बरें करूं. लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड विनर श्री टेंगसे सरांचे खास खास अभिनंदन गोंयकारांच्या वतीन आनी तमाम सरकारच्या वतीन तांचे खास अभिनंदन. विनंती आसा जे 7 राज्यस्तरीय पत्रकार पुरस्कार फावो जाल्ले तांच्यांनी व्यासपीठाचेर येवचे. एका ग्रूप फोटो खातीर परेश प्रभू आनी सगळे मान्यवर एक ग्रूप फोटो जातलो. ताच्या उपरांत फोटो सर्तींतली पहिली कॅटेगरींतले सगळे जे जैतवंत आसा तांच्यांनी तयार रावचे. फोटो सर्तींतले पहिले फोटो सर्तींतली कॅटेगरी 1 हाचे सगळे विनर्स तांच्यांनी व्यासपीठाचेर येवचे. प्लीज बेगीन मातशें येवचे. सगळे जाणी येवचे. जे उत्तेजनार्थ बक्षिसां मेळ्ळ्या तांच्यांनी येवचे. फर्स्ट कॅटेगरी ओके सगळे फर्स्ट अँड सेकंड कॅटेगरी सगळे फर्स्ट अँड सेकंड कॅटेगरी सगळे सगळे राज धन्यवाद सगळ्यांचे परतून एकदा गोय सरकार आणि तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हार्दिक हार्दिक अभिनंदन. आणि आता आमच्या सामकार आशिल्ले एक प्रसन्न व्यक्तिमत्व सडेतोड उलोवपी गोय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाका विनंती करता की तांच्यांनी आपले मन हांगासर व्यक्त करचे. नॅशनल प्रेस डे हाच्या ह्या सुवाळ्याक आमच्या मदीं आसात आमचे इन्फॉर्मेशनचे सेक्रेटरी बाब संजय कुमार, आमचे डायरेक्टर बाब सुधीर केरकर आणि गुल्सचे अध्यक्ष बाब राजतिलक नायक. माझ्या समोर आशिल्ल्या हाच्या खासा सुवाळ्याक जांकां लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड मेळ्ळो श्री सीताराम टेंगसेजी, तशेंच जांकां सिनियर जर्नलिस्ट ह्या फिल्डांत जांचो भोवमान म्हाज्या हस्ते जालो श्री विल्फ्रेड पेरेरा, श्री सुरेश नाईक, सुरेश वाडेकर, आनंद साळकर, सोयरू कोमरपंत हाच्या व्यतिरिक्त जितक्या जाणां वेगवेगळ्या हेतूंतल्यान जे स्टेट जर्नलिस्ट अवॉर्डाच्यो सर्टिफिकेट्स मेळ्ळ्यो तांकां, त्याच बरोबर फोटो कॉन्टेस्टान जांकां अवॉर्ड मेळ्ळे, ह्या सगळ्या आनी गोंयभरांतल्या आयिल्ल्या सगळ्या म्हज्या पत्रकार भाव आनी भयणींचें हांव खूब खूब स्वागत करतां आनी खरोखरूच आयच्या दिसाच्यो तुमकां सगळ्यांक हुणहुणीत परबी दिता. म्हाका येवपाक उशीर जालो त्याय बद्दल हांव खूब दिलगिरी व्यक्त करतां. आज पाडवो त्या निमित्तान गोमंत महासंघ ह्या गोपुजन करपा खातीर हांव आमच्या सिकेरी हांगासर पाडव्याच्या कार्यक्रमान थोडोसो चड वेळ लागलो म्हणून येवपाक थोडोसो उशीर जालो, त्या बद्दल दिलगिरी व्यक्त करता. आयज खूब खोस भोगता की बाब विल्फ्रेड पेरेरा सारकिले जांच्यांनी फॉरेन कंट्रीनूय बी मिडिया खातीर आपलें कॉन्ट्रिब्युशन दिलां, त्याच बरोबर गेली कितलींशींच वर्सां ते कॉन्ट्रिब्यूट जे गोंयांत करता त्या खातीर खरोखरूच खूब खोस भोगता की नामणेच्या सगळ्या पत्रकारांचे म्हाज्या हस्ते आज फेलिसिटेशन जाता. ती परत एकदा तुमकां हुणहुणीत परबी. आमच्या डायरेक्टरांचें म्हणणें आसा की कोविडा खातीर आमी खूब व्हडलो कार्यक्रम करूंक शकूंक ना, बट ताका क्वॉलिटी कार्यक्रम करपाक जाय. ताजें म्हणणें इतकेंच आसा
इट इज नॉट ओनली इन द 3 स्टार न्ही तरी बऱ्या जाग्यारय कार्यक्रम करचो बट दॅट प्रोग्राम इट इज इन लायन विथ द जेन्ना आमी नॅशनल प्रेस डे म्हणटा इन लायन विथ द नॅशनल मिडिया म्हणजे तो प्रोग्राम एखादो बरो वर्कशॉप आमी गोंय हे नॅशनल लेवलाचेर मिडियाच्या बाबतींत कशें फुडें वयतले हाचो विचार जावचो ताच्या खातीर भासाभास जावची ताच्या खातीर चर्चासत्र जावचें आमी सदोदीच आमी म्हणटा की आमी खूब पयशे स्पेंड करता आमचे टुरिजम प्रमोट करपा खातीर वाय नॉट दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द वे वी कॅन प्रमोट अवर टुरिजम वी कॅन प्रमोट गोवा इन बेटर वे म्हणूनय बी म्हणजे प्रेस डेचो बरो उपयोग जावं शकता ताच्या खातीर इन फ्युचर फुडल्या वर्साच्यान हो प्लॅटफॉर्म जो आसा नॅशनल प्रेस डे हो तेंच्यांनी गोंय हे नॅशनल प्रेसाचेर कशा पद्दतीन येतलें इट इज नॉट ओनली इन द पॉलिटिकल एनवायरमेंटल सोशियल बट इन टुरिजम वे ऑल्सो मीन्स आय एम प्रमोटींग माय स्टेट एज अ टुरिजम डेस्टिनेशन आमी जेन्ना गोंय हे देशाची टुरिजम राजधानी म्हणपाक कांयच हरकत ना कारण आयजूय जर पळयत जाल्यार सगळ्यांत मॅक्झिमम फॉरेन टुरिस्ट जर खंय येता आसत जाल्यार ते आमच्या गोंय राज्यांत येता आनी आमी प्रावडली सांगता त्या खातीर म्हज्या सगळ्या पत्रकार भावांक हांव एक विनंती करता तुमी पॉलिटिकल न्यूज कितेंय बरयात म्हाका तितून चिंता ना जी खरी आहा ती बरयात तितून म्हाज्या कोणा कडेन रागणय नासता हांव केन्नाच कोणा कडेन तुवें हें कित्याकूच बरयलें काय म्हणून आयज पर्यंत आसूंक नासतलें एकूय पत्रकार आसतना की जाका हांवें विचारलें तुवें हीच बातमी कित्याक हाडली किंवा हीच म्हाजेर टिका कित्याक केली ना इट इज युअर रायट तुमकां जशें दिसता तशें तुमी बरयतले जसो हांव आसा तसो तुमी बरयतले किंवा ज्या पद्दतीन म्हाजें सरकार आसा त्या पद्दतीन तुमी बरयतले पण म्हाजें एकूच म्हणणें आसा तुमी जेन्ना जेन्ना एनवायरमेंटाचेर बरयता जेन्ना जेन्ना गोंयच्या टुरिजमाचेर बरयता तेन्ना खरी गजाल बरयात कारण ती मेसेज ही देशभर वता विदेशांत वता आनी टुरिजमाच्या बाबतींत आमी मातशें सुद्दां जर चूक बरयलें जाल्यार तेजो मेजर लॉस हो स्टेटीक जाता सरकाराक जाता म्हणण्या पेक्षा हांव म्हणटलो राज्याक जाता राज्यांतल्या लोकांक जाता राज्यांतल्या टुरिजम इंडस्ट्रीक जाता त्या खातीर निदान एनवायरमेंट आनी टुरिजम आनी बिजनस रिलेटेड एक्टिविटी ह्यो आमी ट्रान्सपरंटली बरोवच्यो जेणे करून ऑलवेज आमी सगळे जाण गोंयकार आसा आमच्या गोंयची इमेज कितल्या बऱ्या रितीत वयर वयतली हाचो विचार करून बरोवचो पण तुमकां दिसताय आसत टिकात्मक रित्या कितें तरी बरोवपाक जाय किंवा हें सरकाराच्या लक्षांत येवपाक जाय हे 3 कंपोनंट जे आसतले म्हणजे टुरिजम आसतलो बिजनस रिलेटेड आसतलो किंवा एनवायरमेंट रिलेटेड आसतलो तुमी डायरेक्टली इधर विथ कॉल करात मेल धाडात किंवा पर्सनल म्हाज्या कडेन उलयात की तुमच्या सरकाराच्यो ह्यो गजाली चुकतात तूं रेक्टिफाय करपाक जाय हांव इतक्याच खातीर सांगता म्हणजे तुमच्या कडल्यान येयल्ले सजेशन्स घेवन म्हाजी रेक्टिफाय करपाची तयारी आसा हांवें परत परत सांगलां की म्हाज्या आयकपाची तयारी आसा हांव सगळ्यांचें आयकता हांव आयकना अशें न्हू हांवें कित्याक म्हटलां इन जनरली बरयलें जाल्यार तेजो मेजर लॉस स्टेटी खातीर जाता म्हणून म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा तुमी खूब जाण म्हणजे बऱ्या पद्दतीचें काम हें सदोदीत करीत येता जाका आमी म्हणटा की पत्रकारिता हो चवथो आधारस्तंभ आसा आनी गेली कितलीशींच वर्सां कंटिन्युअसली म्हणजे इट इज नॉट फ्रॉम द 1961 ताज्याय पयलीं म्हणजे ताचें म्हणणें आहा की गोंय मुक्त जावच्या पयलीं पासून पत्रकारिता जी आसा ही गोंयांत म्हणजे मागीर ते ऑल इंडिया रेडिओचेर आसत आनी ताज्या पयलीं काडलेले म्हणजे राष्ट्रमत आनी ताज्या पयलींचे 2-3 पेपर आसत हे करीत आयिल्ले आसा आनी जेन्ना जेन्ना आमी म्हणटा की खरी गरज आसता तेन्ना पत्रकार म्हणजे आपल्या परीन जे आमी पळयता की पॅन्डमिक ह्या स्टेजीत हांव मुद्दामून राजतिलक नायक हाका जो फोटोग्राफी खातीर जो अवॉर्ड मेळ्ळो आय एम द विटनेस ऑफ दॅट फोटोग्राफ्स कारण लोक कोविडांतल्यान एक्सपायर्ड जाल्या उपरांत म्हणजे तेजें दहन गांवांत करप काय ना हो प्रश्नचिन्ह आशिल्लो हे खरोखर सांगता तो लोक गांवांत घेतले बऱ्याचशा गांवांतल्यान म्हणजे धांवडूनय घेतले आमच्या गांवांत करूं नाका क्रिमिटोरियमांत करा गांवांत हाडूं नाकात हे सगळें आसतना सुद्दां आमचो पत्रकार वयता तेजे खंय क्रिमिटोरियम जाता तेज्या ते आमी जरी म्हणटा पयस चल तो लागीं वचून फोटो मारपाचो पळयता आमोण्या गांवांत लास्ट टायम जेन्ना आमचे एक्स हेल्थ मिनिस्टरांची डेथ जाली ताज्या वेळार की खुद्द राजतिलक नायक म्हणजे हांव मुद्दामून तेजी फर्स्ट टायम हांवें डेथ अटेंड करपाक हांव क्रिमिटोरियमान गेल्लो राजतिलक पळय जाल्यार त्या कॉर्नराक तेज्या भितर मास्क घातलेलो म्हणून हांवें तें पळयल्यार राजतिलक दुसऱ्या कॉर्नरांतल्यान फोटो वेगवेगळ्या एंगलांतल्यान फोटो घेत आशिल्लो हांव कित्याक सांगता तर सगळे पत्रकार तुमी कोविडाच्या बाबतींत खूब बरें काम म्हणजे आमी म्हणटा की खऱ्यो बातम्यो आनी जी अवेरनेस क्रिएट करपाक जाय आशिल्लो तो अवेरनेस फ्रॉम द 22 ऑफ मार्च फर्स्ट म्हणजे जे आमी जनता कर्फ्यूच्या पासून आयज पर्यंत ज्यो एक्च्युअल बातम्यो लोकां समोर येवपाक जाय ताच्या खातीर तुमी सदोदीत कार्यरत आसात तुमी जे दोनूय डिमांड मांडल्या पयलो डिमांड गरज लागची न्ही अशें हांव मागताय बी गरज लागची न्ही हांवें मुद्दामून म्हटलां बट चुकून
गरज लागली आसत जाल्यार निश्चितच सरकार ताजेर पॉझिटिव्ह रित्या विचार करतलो आणि जे तुवें सांगला इन्शुरन्सच्या बाबतीत तो विषय नक्कीच म्हजो डायरेक्टर नोट करून तो कन्सिडर करतलो. रिगार्डिंग द सेकंड तो म्हणटा की पेन्शन एक्चुअली 60 वर्साच्या उपरांत म्हणजे जे दोज आर रिटायरिंग फ्रॉम द पत्रकारिता पेन्शन सुरू जाता. बट ड्यू टू कोविड म्हणजे जसो बाकीच्या इंडस्ट्रीजचेर फटको बसलो तसो पत्रकारितेरूय खूब मोठ्या प्रमाणात खूब जाणांक आपल्यो नोकऱ्यो गेल्यो लोकांच्यो. बट ताज्या खातीर म्हणजे आफ्टर 50 तुवें पेन्शन सुरू करपाचें अशें म्हटलां विच इज 7,500 पेन्शन वी आर स्टार्टींग एट एज ऑफ 60 म्हणजे रिटायर्ड जाल्या उपरांत. बट आत्तां तुका हांव एश्युरन्स दिना बट एक्झॅक्टली कितलो नंबर आसा. बट पॉझिटिव्हली एक विचार करता. आय एम नॉट सेईंग द 50-55 कितें तरी म्हणजे हांव 60च्या सकयल येवन पॉझिटिव्हली हाजो विचार करपाची सरकाराची तयारी आसा. कितल्या पत्रकारींचो नंबर आसा, कितल्यांनी रिटायरमेंट घेतली आनी कितले म्हणजे पत्रकारिता सोडून दुसऱ्या वटेंतल्यान जाले हाजो निश्चितच जो डायरेक्टर तुमच्या बरोबर बसून एक कितें तरी एका एज ह्या फॅक्टराचेर येतलो आनी पेन्शन कितली ह्या फॅक्टराचेर येतलो जेणे करून आमी एटलिस्ट वी कॅन स्टार्ट फ्रॉम द जानेवारी नाजाल्यार फेब्रुवारींतल्यान तरी आमी ताजेर येता आनी तोय विशय जो आसा हो आमी सुरू करता. हांव आयच्या सुवाळ्याचेर चड उलयना. वर्साक 2 फंक्शनांक तुमच्या मदीं येवपाचो. एक म्हणजे 1 ऑगस्ट त्या फंक्शनाक हांव तुमच्या कडेन तुमच्या ऑफिसान फाटलेय फावटी हजर आशिल्लो. आयच्या ह्या सुवाळ्याक तुमच्या मदीं उपस्थित रावता आसतना खूब खोस भोगता. पत्रकारितेचे वेगवेगळे विशय आसा आनी वेगवेगळे आजुनूय विशय हे सुटा सारके आसा सुटपाक जाय. बट मुळात हांव बऱ्याच जाणां कडेन उलयता आसतना म्हणजे म्हाजो मुळात टेन्युअर जो आसा 17 म्हयने म्हाका सोंपले. भितरले अर्दे म्हयने म्हणजे 8 म्हयने पॅन्डेमिकींतल्यान गेले. ताज्या पयलीं 3 ते 4 म्हयने हे इलेक्शनानूच गेले. म्हणजे हांवें चार्ज मार्चान घेतलो आनी इलेक्शन सुरू जालें. पयले 3-4 म्हयने ते इलेक्शन पिरियडांतल्यान गेले. मदीं परत ती दुसरी नलिनी लागली. अश्यो वेगवेगळी संकटां येत आसा. बट एनी हांव तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यात म्हणजे गोंयांत जरी आमी खूब मोठो हांव अशें म्हणना की खूब मोठो बदल केलो बट कोविडांतल्या ह्या महामारींतल्यान सुद्दां सरकारान जायत्यो येवजण्यो चालीक लायल्या. आसलेल्यो येवजण्यो खंयच्योच येवजणा बंद करूंक ना आनी अंडर द लिडरशीप ऑफ आवर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी आत्मनिर्भर भारत हो कन्सेप्ट देशभर तेंच्यांनी सुरू केलो आनी ह्या कन्सेप्टाच्या सकयल तेंच्यांनी जवळपास 20 लाख करोड रुपया म्हणजे 1/10 ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया बजेट तेंच्यांनी खरोखरूच देशांतल्या लोकांक दिवपाचो प्रयत्न केलो. हाच्या अंतर्गत आतां पर्यंत जवळपास 80 पेक्षा चड येवजण्यो ज्यो तेंच्यांनी राबयल्यो तितूंतल्यो आतां पर्यंत आमी 35 पेक्षा चड येवजण्यो गोंयांत राबोवप सुरू आसा. उरलेल्यो येवजण्यो ह्यो फुडल्या वर्सभराच्या कार्यकाळांत सगळ्या लोकांच्या पर्यंत पावोवपा खातीर आमी कार्यरत आसतले. हितूंतल्यानूय बी सगळ्यांत मोठो रोल तुमी आजुनूय बी म्हणजे जो पर्यंत एखादी येवजण लोकांक समजना तो पर्यंत तिजो बेनिफीट घेवपा खातीर लोक फुडें येवपाना. म्हणून ती तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सिंपल सांगता की पयले फावटी गोंयांतल्या दुधकार फार्मराक किसान क्रेडीट कार्ड मेळ्ळें. हाज्या पयलीं केन्नाच मेळूंक नाशिल्लें. 9,000 दुधकार फार्मरां पैकी आज हांवें आंकडो घेतलो 6,000च्या पेक्षा चड जाणांनी आपले किसान क्रेडीट कार्ड घेतले आनी 4,500 दुधकार फार्मरांनी 1,60,000 रुपया विदाउट इंटरेस्ट लोन घेतले एका वर्सा खातीर. 1,60,000 रुपया डिस्ट्रीब्यूट जाले विदाउट एनी इंटरेस्ट. 1 वर्सांत ताका ते रिफंड करपाक जाय. म्हणजे ही येवजण हांवें कशें सांगलें वेन इंडस्ट्रियलिस्टच्या बाबतींतलो विचार करता इट इज एन 20% ऑफ ही लोन किंवा ताका मॉरिटोरियम जो आसा वो 3 म्हयने दिलो. 20% ऑफ ही एडिशनल लोन फॉर दॅट इंडस्ट्रियलिस्ट विदाउट एनी मॉर्गेज हें जशें दिलें तसो ल्हान दुधकार फार्मराचोय विचार जो आसा हो गोंय सरकारान केला. बट हांव तितूनय पळयतालो की पत्रकारितांच्या खातीरय बी खंय तरी येवजण कितें तरी हाजो विचार जावपाक जाय आशिल्लो. बट आमी गोंय सरकार कशा पद्दतीन येवजण हें करप ताजेरूय आमचो विचार सुरू आसा. पण हाकाच धरून आमी स्वयंपूर्ण गोंय हो कन्सेप्ट राबयता आनी स्वयंपूर्ण गोंय हो कन्सेप्ट इतक्याच खातीर 60 वर्सां गोंयाक मुक्त जावन पुराय जाली आनी 60 वर्सां पुराय जाल्या उपरांतय जेन्ना आमी गांवांतल्यान भोंवता तेन्ना आमच्या मूळ गोंयकारांची समस्या म्हाका दिसून येता. आयजूय आमचो मूळ गोंयकार हो मुळाव्या येवजणां पासून वंचीत आसा. आयजूय आसा आनी त्यो येवजणा ताका मेळटा. म्हणजे आमी जशें म्हणटले की तूं काणकोणांतल्या खोला गांवांत चल जाल्यार तूं सत्तरींतल्या कोपाट्या गांवांत चल जाल्यार हेवटेन पेडण्याच्या मोपा गांवांत चल
अजूनही कितलेशेच गोंयकार ज्यांच्या पासून मूळ योजना त्यांच्या पर्यंत पावोवपाक जाय. सरकार कार्यरत आसा. कदाचित सरकार म्हटल्या उपरांत आमदार, पंच, सरपंच हेच्या कडल्यानूच वयचे ना. सामाजीक कार्यकर्ते, पत्रकार हांच्यांनी बी ह्यो योजना सकयल लोकां पर्यंत कशा पद्दतीन पावच्यो हाच्या खातीर कार्यरत रावचे अशें म्हाका दिसता. आनी फुडलें वर्स जेका आमी म्हणटा की हें 60वें मुक्ती दिनाचें वर्स आसा. ह्या 60वें मुक्ती दिनाच्या वर्सा नक्कीच आमकां पुराय वर्सभर विविध कार्यक्रम करपाक जाय. आनी त्या विविध कार्यक्रमांनी सगळ्यात व्हडलो रोल हो पत्रकारितेचोय आसतलो. त्या खातीर फुडल्या वर्सा खातीर येवजण्यो आमी आखता आसतना म्हणजे जितके पुराय गोंयांत जे पत्रकार आसा तांच्याय खातीर वेगवेगळे कार्यक्रम जे आसा हे मुक्ती दिनाच्या निमित्तान दवरले वयतले. हांव आयच्या परत एकदा नॅशनल प्रेस डे 2020 हाज्यो गोंयभरांतल्यान आयिल्ल्या वेगवेगळ्या म्हणजे पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आयिल्ल्या सगळ्या पत्रकारांचे खरोखरूच खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी म्हजें सरकार हें सदांच पत्रकार फ्रेंडली आसतलें. हांव सदांच तुमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा म्हाज्या कोणाच कडेन वायटपण ना. हाज्याय फुडें तें आसचें ना. इतकेंच सांगता, तुमी बरो म्हणा किंवा वायट म्हणा पण म्हाजें तुमच्या कडेन वायटपण आसचें ना. देव बरें करूं. खूप खूप देव बरें करूं सर तुमच्या उर्बेभरीत उतरा खातीर. आनी आतां निमणो कार्यावळ अर्थातच आभार प्रदर्शन. सगळ्यात पयलीं गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या सयत जे घटक ही कार्यावळ साजरो करपाक हातभार लागलो तुमचे सगळ्यांचे आनी खास करून तुमी हांगासर उपस्थित रावले तुमचे सगळ्यांचे गोंय सरकाराच्या वतीन हांव खास आभार व्यक्त करता. धन्यवाद.